भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. उतार ह्या सकाळीच्या वेळार म्हणटा आमकां जण एकल्यांक किर्तनान 128 साम 128 सव्या दिसाचे नव्यान आज जावन आसा. मोरी माय आमची माय आम्हा सर्वां खातीर मागण्याची वर्ती आवय. आमचे समस्ये आमचे कश्ट आमचे दूख आमची इराराय आमची अडकळ्यो जाणा जाल्ली आमची माय. ह्या सव्या नव्यानाच्या दिसा मागता आसतना माये आत्म्या प्रमाणे चलो आमकां आदार दी. आत्म्या प्रमाणे चलो आमकां शिकय. ह्या संवसाराच्या आत्म्या प्रमाणे न्ही सोम्याच्या दैवी सक्तते बळवंत जावन आमकां आदार दे. आजुतार म्हणटा साम 128 verse 1 and 2 जो मनीस सर्वीस भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागीक. तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुकाच खावंक मेळटले. उतार म्हणटा ह्या बुधवाराच्या सकाळीच्या वेळा आज परतून म्हणटा जो मनीस सर्वेस भियेता आनी म्हणटा आनी ताच्या वाटांनी तो चलता तो भागी. ताच्या वाटांनी चलता तो भागी. दुसऱ्या म्हणटा तुज्या हाताचे वावर तुका खावंक मेळटले. परतून म्हणटा तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. सुख संतोष तूं भोगूंक पावतले. आमी जायते फावटी वाचताय उतार सुख आनी संतोष तुका भोगूंक मेळटले. म्हज्या मोगाचे न्हू सुख आनी संतोष कितल्या भाव भयण आमकां भोगूंक मेळना. आज निराशपणान आमी जिवन आसा. हे सव्या नव्यानाच्या दिसा मोरये माये लागीं आमी मागूंक जाय. माये संतोशान जिवनचे वर्ते भाग म्हाका फावो कर. आज हांव कश्टांत आसा निराशपणाच्या दबावांत आसा अडकळेक सांपडन आसा. आज म्हजे दया दाखय म्हजे खातीर माग म्हणून मागता आसतना खंडीत जावन ती माय आम्हा सर्वां खातीर मागतली. एक घडी सर्गीच्या बापाक ह्या सकाळीच्या अर्घ दिया. बापा तुका आमी अर्घ दिता हो बुधवाराचो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर.
सगळे रात पाशार करूंक तूं आमच्या सांगाता रावलोय ओ दिसी पाशार करून वरीश जाला तूं आमच्या मुखलान वचूंक जाय केदो व्हडलो दोंगर आसूं त्यो समतल करूंक जाय काश्याच्या दाराची पूड करूंक जाय लोंकडाच्या आडमे तुवेंच मोडून उडोवंक जाय बापा नाजाल्यार हो दीस आमच्यान जावचो ना आमच्यान जावचो ना मिनटाक दोंगर उबे आसा मिनटाक काश्यांची दारां उबे आसात मिनटाक लोंकडाचे आडंबे आसात बापा आमच्यान जायना तुवेंच आमच्या सांगाता आमच्या मुखल्यान वचूंक जाय परजा इस्रायलाच्या परशेक त्या दर्यांतल्यान पाशार कर मुखार व्हडीचे जाल्यार तुजो बळवंत हातूंच तांच्या मुखलान गेलाय सगळो दर्योच तुवें विंगड केलाय सुक्या धरणेंतल्यान तुज्या भुरग्यांक तुवें पाशार केलाय आज पिडेची कश्टाची असमाधानाची निराशपणाचे जायते दोंगर आमच्या मोद्दे आसात बापा खंडीत जावं आयच्या दिसा हे सगळे दोंगर तूं समतोल करतले म्हणूनच आदी फुडेंच आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता आदी फुडें देवा अर्घ दिया देवा स्तुती करा आज म्हणूंक जाय हे दोंगर तूं समतोल करताय आमकां कळीत आसा तूं आमकां सोण घालचो तसलो देव नाही आज म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडी या आमी गलतच्या पत्रांत 22:5 इकडे वाचचे आमी गॅलेशियन चॅप्टर 5:16 इकडे वाचचे आमी आनी आतां हांव तुमकां सांगता हा आत्म्या प्रमाणे चला परतून म्हणटा की आमकां गलतच्या पत्रांत 22:5 व अपूर्वान म्हणटा की तुम्ही आत्म्या प्रमाणे चला खंयच्या प्रमाणे चला आत्म्या प्रमाणे आज हे संसार सोत्मो आमकां सकयल घालून हर एक कडेन राखून रावला देवाच्या दैवीक आत्म्या वयता जॉन 16:13 म्हण साताचो आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तुमकां सतावन पावयता हर एक उतार आमच्या काळजांत रिगोंदी हर एक सकाळी दनपरां सांजेर देवचित्र वाचता आसतना एक उतार आमचे जिवीत परिवर्तन करूं दी ह्या 99 दिसा आत्म्या प्रमाणे चलो ती मोरी माय आमकां आदार दिवं दी मोरी आमची माय जेन्ना देवाचो दूत नमान मोरये कृपेन भरलेले म्हणून सर्गीचो संदेश घेवन आयिल्ल्या वेळार आत्म्या प्रमाणे चलोन आसली ती मोरया मायेन हर एका देवाच्या दुताच्या त्या उतराक खालती मान घाल तिने वय म्हणा लागली आज म्हणटा परतून वाचचे आमी गलतच्या पत्रांत 22:5 इकडे वाचचे आमी आनी आतां हांव तुमकां सांगता आत्म्या प्रमाणे चला मुखार ते दळार रक्त मांसाच्यो ओडण्यो तुमी दादोशी करची ना जेन्ना पवित्र आत्म्याच्या अधिकाराखाल तूं चलताय रक्त मांसाची ओडणे तूं दादोशी करचो नाय या करची नाय आज रक्त मांसाच्यो ओडण्यो जावं कठीण राग शिजोन आसा एक पटी हांव त्या बुश शिकयता एक पटी हांव तेजे फारीपण घेता तुवें ह्या कोर्टान घाला हांव हाय कोर्टाक घालता तुवें म्हाका 5% लुकसाण केला हांव 10% लुकसाण करता आज 10 वर्सां पयलें म्हज्या भुरग्यांचें नांव तुवें पाड केलें आज हांव तुज्या भुरग्यांचें नांव पाड करता कितले फारीकपण घेवचें तान आमच्या रक्तान नागी आमी अस्कर आमच्या रक्तान नागी आज म्हणटा रक्त मांसाच्यो ओडण्यो तुमी दादोशी करची ना म्हणा म्हज्या मोगाच्यो रक्त मांसाच्यो ओडण्यो खंयची राग द्वेष मोसो गर्व अनिस्कळपण नाकासली पितुरापणाची आज कितें अनैतीक संबंध जावं आमची कूड आमच्या कंट्रोलाक ना मत खंय वेते आसा आज त्या खातीर तुका आनी म्हाका पवित्र आत्म्याचो आदार जायचे आत्म्या प्रमाणे चलोंक जाय नाजाल्यार कुडीच्या ओंदोण्याक आमी वळाक जाता रक्ता मातशें ओडण्यान आमी सांपण पडटा परतून गलतच्या पत्रांत 22:5 17 इकडे वाचच्या गॅलेशियन चॅप्टर
5:17 वाच्यांकडे कित्याक कुडीच्यो ओडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध. कुडीच्यो ओडण्यो आत्मीक आदर्शाक विंगड आणि वेगळी जावन आसा. कुडीच्या ओडण्या सांपडल्या द्वारे हातागल्ली कामां पोताक पावनात आमची. आमी केला जायते तेर आज प्रत्येक तरान मोरी माय म्हणटा सागी बापूर पुता कुडीच्या ओडण्याक सांपड नाका. हांव मागून म्हज्या पुता जेजू क्रिस्ता लेगी जायती बेसांव हांव जिवितांत देंवयता. वोदोण्याक वळख जायनाका, वोदोण्याक वळख जायनाका. तुवें हातां गेल्लें काम हांव म्हज्या पुता जेजू क्रिस्ता मागून ते पोंता पावयशें करता. आज रक्ता मातसो गुलाम जायनाका, जायनाका. तूं ते जेजूचो मोगाचो भुरगो जावन आसा. तुवें प्रवादी जायशें भाग्यवानपणान जियेचें म्हणून रात आनी दीस हांव तुज्या खातीर मागोन आसा. आज नमान मोरये म्हणटा आसतना त्या मोरयेचे उतार आमी आयकून वायटात हांव आमी फाटी येवंक जाय. परतून वाचया आमी 5:17 गॅलेशियन्स वाचया. कित्याक कुडीच्यो ओडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध मुखार आणि आत्मीक आदर्श कुडीच्या ओडण्यांक विरोध. आतां वाचया आमी गॅलेशियन चॅप्टर 5:14 गलातकाराच्या पत्रांत 5:14 एकडे वाचया आमी. निजाकी सगळे नियमशास्त्र एक उपादेशाचेर बांधून हाडला. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेलेसोय मोग कर. तुजो या 6व्या नव्यानाच्या दिसा आज तुजो कसो तो मोग करताय. इल्ले तकले दुखले वयस जाला, 2 दीस तकली गुंवली वयस जाल्यार तो वेगळी डॉक्टराकडे धांवताय. तुज्या कुडीची भलायकी पयले पळयताय. शुगर 2 दीस वाडले वयस जाल्यार 3ऱ्या दिसा वेगळी वचून टेस्ट करताय. परतून उतार 11 उतार वाचया आमी. निजाकी सगळे नियमशास्त्र एक उपादेशाचेर बांधून हाडला. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेलेसोय कर. जसो तुजो मोग करताय, तुज्या कुडीचो मोग करताय, तुजो मोग करताय तशेंच तुज्या बायलेचोय मोग कर. तिजी इल्ली बिरमत पाव. जसो तुजो मोग करताय तुज्या घोवाचोय मोग कर. ताचेर दया दाखय. अरे एक घडी म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी आमचेच पळोवच्या बदला दुसऱ्यांच्या पळोवन जसो तुजो मोग करताय तशेंच तुज्या पेल्याचो मोग कर. आज तुज्या कुटुंबाचो मात मोग कर ना. कुटुंबांतल्या सणाच्या भायर द्वेश तूं करिनाका. मोगाद्वारी जायती पातकां आमची भोगसता. मोगाद्वारी जायती सांकळ्यो आमची तुरता. कित्याक दुस्मान काय आमच्या मागण्याक एक विरुद्धपण जावन आसा. गलातकाराच्या पत्रांत 5:15 गॅलेशियन चॅप्टर 5:15 एकडे वाचया आमी. पूण तुमी एकामेकाक साबोन मासां खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक साबोन मासां खाशात जाल्यार एकामेकाची तुमी देसवाट करतल्यात. एकामेकाची तुमी देसवट करतल्यात. आतां कितें जालां म्हणल्यार आमी सगळे कर्ण आज आमी देसवाट जाल्याव, विंगड जाल्याव. मोतीक समाधान ना. फेस्तां आमच्या भितर मात्र कित्याक आमी एकामेकाक मासां खावते आसा, मासां खाते आसा. खंयची मासां फेस्ता दीस करचे मास न्हय, आमी साबोन पडते आसा. त्या खातीर ह्या 6व्या नव्यानाच्या दिसा फेस्ताचे तयारी आसता आसतना मोरये लेगी मागया, माये म्हाका परिवर्तन जावंक आदार दी माये. एकवटपण आमचे थंय परतून येवं दी माये. प्रत्येक तरान बसकाळपण, वायटपण, राग द्वेश म्हजेतून पयस कर माये. परतून मागया वाचया आमी रोमाकाराच्या पत्रांत 5:5 पर्यंत वाचया. रोमन चॅप्टर 8 5-8 एकडे वाचया आमी. रक्ता मसाक खाल जावन जी येतात ती रक्ता मासा खाल जावन जियेतात ती रक्त मसाचे अपेक्षे प्रमाणे जी येतात. रक्ता मासाच्या अपेक्षा प्रमाणे जियेतात. परतून एकडे वाचया आमी. रक्त मसा खाल जावन जी येतात ती रक्ता मासा खाल जावन जियेतात ती रक्त मसाचे अपेक्षे प्रमाणे जी रक्ता येतात. मासाच्या अपेक्षा प्रमाणे जियेतात. मुखार आत्म्याचे पदवे खाल जी येतात ती आत्म्याच्या पदवे खाल जियेतात ती आत्म्याचे अपेक्षे प्रमाणे जी येतात. आत्म्याच्या अपेक्षा प्रमाणे जियेतात. मोरी आमची माय पळया. त्या खातीर लूक चॅप्टर 1:46 म्हणटा की तवळ मोरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची ओडवी खाता. म्हजो जीव
सर्वेस्पराची वडवी घेता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या दारोगा थंय संतोषान, देवा म्हज्या दारोगा थंय संतोषान उरता. देवा म्हज्या दारोगा थंय संतोषान उरता, संतोषान उरता. त्या खातीर आज आमचो आत्मो देवा आमच्या दारोगा थंय संतोषान उडोवंक जाय, न्हय रागाच्या आत्म्यांत धांवन न्हय. त्या खातीर आज आमी देवा अर्घ दिवया. आमेन. ह्या गायनान सगळे भाग घेवया. तशेंच 2 टेस्टमनी आमी ह्या वेळा आयकुया. सौम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवितांत स्वादीक तुजी दैवीक उतरां गाजता सर्गानी संवसारांत. तुजो जीव सौम्याची वडवी गाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रसनेक म्हाका उंचू बाळटा, वैभव ताचो प्रगट जाता. म्हजो जीव सौम्याची वडवी गाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रसनेक म्हाका उंचू बाळटा, वैभव ताचो प्रगट जाता. सगळी सृष्टी तुका गायता, महिमा तुजी वर्णिता. अंतराळ पाताळ सरना वाढता, आनंद सौम्या तुजो गाजता. म्हजो जीव सौम्याची वडवी गाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रसनेक म्हाका उंचू बाळटा, वैभव ताचो प्रगट जाता. म्हजो जीव सौम्याची वडवी गाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रसनेक म्हाका उंचू बाळटा, वैभव ताचो प्रगट जाता. वैभव ताचो प्रगट जाता. प्रेज द लॉर्ड. उडुपी संतेकट्टेतावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका 7-8 म्हयन्यां थावन पांय दुंक आशिल्लो. जायते डॉक्टरांकडे दाखयल्यारी कांयच सुमार जावन नातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच वडा वार्तान उसार नाशिल्लीं. आनी आतां म्हज्या पांयांची दूख संपूर्ण गूण जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हाका जूनांत सर्जरी आशिल्ली. ती बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी सदांच वडा वार्तान उसार नाशिल्ल्या. आतां म्हजी सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या. तशेंच म्हजी तिसरी साक्ष, सर्जरी वेळार हांवें हेल्थ इन्शुरन्स एप्लाय केल्लें, पूण ताका मस्त अडकळ्यो येवं नाशिल्ल्यो. त्या दळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी वडा वार्तान उसार नाशिल्ल्या. त्या दळा हेल्थ इन्शुरन्स बऱ्या रितीन क्लेम जालें. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण गोवातावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, कोविडा उपरांत म्हाका आनी म्हज्या घोवाक घडयेन घडये शेळ जातली आनी गूण जायनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी सदांच वडा वार्तान उसार नाशिल्ल्या. आनी आतां आमकां संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. तशेंच एक दीस म्हज्या घोवाक ब्रिदींग प्रॉब्लेम जाल्लें. ते दळा हांवें तुमी दिल्लें देवाचे उतार उसारूंक सुरू केलें आनी आतां ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हज्या धुवेक सगळी रात न्हीद येनातली.
आनी केदाळाय ते उपाद्र दितले. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच वडा बावार्थान उसार नासल्ल्या. आनी आतां ताका बरी न्हीद पडटा आनी कांय उपाद्र तें दिना. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. Luke chapter 1 verse 46 down 55 म्हूण शेर जणेकली आमी सांगता म्हणून उसारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकूया. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोषान उडटा. कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यात. भाग्यवंत ताचे नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूट, संतते थावन संतते पर्यान. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजांत व्हडपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायल्यात. पदवेदारांक उंच आसनां थावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात. भुकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदांकाळ. प्रेज द लॉर्ड. कातार तावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भयणीक निमोनिया जावन उस्वास काडूंक जायनातलें. ऑक्सिजन घालून ताका व्हेंटिलेटरार दवरल्लें. डॉक्टरांनी ताची आशा सांडल्ली. तिका 83 वर्सां प्राय. पूण हांवें आशा सांडूंक ना. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 70 आनी 3 अविस्वर 20 आनी 6 हांव वडा बावार्थान उसार नासल्लीं. तशेंच दनपराच्या 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार दिंबयेर पडोवन वडा भावार्थान हांव तिचे खातीर मागोन आसल्लीं. आतां तिका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजें दूख कातारांत आसलें आनी ताका थंय सिवील आयडीचे प्रॉब्लेम आसले वरवीं ताका कामच मेळनातलें. आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी वडा बावार्थान उसार नासल्ल्या. आनी आतां ताचे आयडीचे प्रॉब्लेम क्लियर जाला आनी ताका एक बरें काम फावो जाला आनी ताका 20 जातांनी मारल्या. त्या खातीर देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच आमी भाड्याच्या घरांत रावतेल्या. नवें घर बांदूंक लोन पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच वडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार वडा भावार्थान आमी मागोन आसल्ल्या आनी आतां आमचें लोन पास जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांत अर्गां दितां. एक घडी आमचो हात आमी जोडया. मोरी आमची माय, विरवणेची आवय, मोगाळ माये, आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आज तुवें म्हळाय गे, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी घेता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोसता. आमचो आत्मो देवा आमच्या तारोका थंय संतोसूं दी. असले उण्या पावन अडकळ्यो दुस्मान काय ह्या दिसांनी पयस करूंक आमकां आदार दी माये. जावं फुरो आमी हट्ट धर नासाव. आमची काळजां मनां मोवाळाय माये. नवें जिवीत आमकां फावो कर माये. मोगाळा जेजू मागता हांव आमी आयसीयूंत आसल्या खातीर, व्हेंटिलेटर आसल्या खातीर, मरणाचे तणीर आसल्या खातीर, लास्ट स्टेजीर आसल्या खातीर, कश्टातल्या भाव भयण्या खातीर, दुखा गळयतल्या खातीर, अस्कत काय असमतन सांपडल्या खातीर, बेसरां इरारान बुडल्या खातीर, जण एकल्या खातीर आज मागता आसतना माये आज जण एकल्यांची काळजां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मोगान संतोसूं दी. हर एक कश्ट दुख इरारे बेजारे पयस कर म्हणून आमी तुजेले परतून मागता. आमेन.
प्रत्येक तरा देवा अर्घ दिता आसतना आज बुधवार असो दीस जावन आसा फाल्यां बेस्तार सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्राइस्ट त्या सुवातेर मागणे आसचें ना नव्यान आसल्या कारणातीर म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा प्रत्येक तरान सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल त्या सुवातेर सकाळी 10 ते 3 अर्घा वाकाणी शिकवण मिसाचें बलिदान पवित्रचं विशेष आराधन त्या सुवातेर मांडून हाडलें आसा तुम्ही त्या सुवातेर येया आनी सोम्याक आमी अर्घ दिवया आमेन परतच्या टेस्टमनी आयकुया प्रेज द लॉर्ड रेजिना नजरेत म्हणली बहीण ताणें तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या धुवेक एक बरें काम मेळचे खातीर आनी म्हज्या पुताक एक विजा फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा बावार्थान उसार नासल्ल्या आतां म्हज्या पुताक एक बरी विजा फावो जाल्या आनी म्हज्या धुवेक 1 वर्साचें कॉन्ट्रॅक्ट काम फावो जालां इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता प्रेज द लॉर्ड कल्याण तावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हाका एक काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9 अविस्वर 9 आमी सदांच उसार नासल्ल्या आनी आतां म्हाका एक बरें काम फावो जालां तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हाका एक घर जाय आसलें ते दळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या आनी आतां देवाच्या दयेन आमकां एक घर फावो जालां इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता प्रेज द लॉर्ड एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा हांव 1 वर्सां थावन काम सोदून आसली आनी म्हाका काम मेळनासलें तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा बावार्थान उसार नासलीं आनी आतां म्हाका एक बरें काम फावो जालां इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता प्रेज द लॉर्ड एकली बहीण कुवेट तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या घोवाक विजा फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा बावार्थान उसार नासल्ल्या आनी आतां ताका एक विजा फावो जाल्या तशेंच हांवें म्हज्या गांठीच्या दुखी खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा बावार्थान उसार नासलीं आतां म्हजी दूख संपूर्ण गूण जाल्या त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता अर्गां तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू